इनफ इज इनफ चड जालें आतां खूबच सोसून नजो जालें आतां इतलें सोसून नजो जालें की गोंयकारांक आतां दिसता की आमी गोंयकार उरले काय म्हणून आयज आमचीच जागा आमचीच तळी आमचीच रानां आमचीच वनां आमचीच जमीन हे सगळें वाचोवपा खातीर आमी रस्त्यार येवचे पडटा दुर्दैवी आमचें आयज हो सरकार कितें म्हणून सोदता इतली सरकारां आमी पळयली पूण असो सरकार केन्ना पळोवंक ना जो इतलो एरोगंट जातलो म्हणून एक लँड माफिया सरकाराची पदवी घेतलो म्हणून उठात माझ्या लोकांनो उठात माझ्या गोंयकारांनो उठ जागे जायात आयज एक तुमकां जस्टीस रेबेलो तुमकां उलो मारता कोणा खातीर गोंयकारा खातीर फुडल्या पिडये खातीर त्या खातीर येयात तुमी फाल्यांच्या 3:30 वाजता कोमनीदाद हॉल म्हापसा हांगा आनी तशेंच परवां आमचे मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिल हॉलान येयात जागे जायात उठात येयात तुमचे गोंय तुमकां उलो मारता तुमची मातृभूमी तुमकां उलो मारता तुमकां जस्टीस रिबेलो उलो मारता फुडल्या पिडये खातीर हें गोंय दवरपा खातीर हांव एक नम्राची विनंती करता जस्टीस रिबेलो माधय जी आमची जीवनदायिनी आहा आनी जो आमचो टायगर आसा कितलीशींच वर्सां जालीं बाब केरकर राजन बाब केरकर आनी निर्मला सावंत हेका झगडटा आनी क्लाउड आल्वारीस आनी बाय नॉर्मा आल्वारीस हे सुप्रीम कोर्टान पावले टायगरा खातीर म्हाका इतलेंच दिसता ही माधय आमकां वाचोवंक जाय हो सुद्दां एक चार्टरान घालचो पडटलो आमकां प्रश्न कारण हो जीवनदायिनी आसा आमची आनी टायगर म्हणटा तो खरोखरच हो आमचो एक बायोडायवर्सिटीचो अम्ब्रेला जावन आसा आनी हे सगळे जंगल वाचोवपाचें तोच काम करता त्या खातीर ह्या टायगरूच जावंक जाय आमकां जी टायगर रिजर्व जो आसा म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी तो जावपाची गरज जावन आसा म्हणूनच म्हणटा जस्टीस रिबेलो सर तुमच्या रुपान गोंयकारांक एक टायगर मेळ्ळो आसा म्हणून हांव सदींच म्हणटा टायगर जिंदा है. Please like, share, subscribe to Alert Goers.